Mother Tesoire, Mike Garcias, Father Francis, Anika, Moria Rukshacha, Kaucha, Papa Vedana, Maka Odukushakari, and Obiman Bhakta, and Asur Parahu, and Ibu Nutriamdo, Maka Korets Kushakari, Obi, or Begrets Bosuto, the Begrets Pashiti Karia Road Advice, she to be Sumuda, Parapora, and Asur Machi, the Bodhadia. वेगवेगळ्या वासाच्यो कार्यावळी आम्ही पळयात पण आयज तुमी म्हाजेर हाडल्या तसली कार्यावळ म्हाका दिसना हांवें न्यूज पळयल्या म्हण आनीक दुसऱ्या कामांनी वस्तू जाता अश्यो म्हाका दिसना तुमच्या पात्रिकारां पर्यंत जे कितें आमच्या दोमाजीन फ्रांदोस कोंकणी मोगियान आनीक दुसऱ्या संगीतकारांनी एकठांय करून सीडी तयार केली तिच्या आधारान ज्यो जी कार्यावळ तुम्ही तयार केल्या त्या पासून तुमच्या पर्यंत शाबासकी आनीक हांव रावतां जे कितें आईच्या मानाच्या सोयऱ्यान तुमच्या जागे मागला आयज म्हणून हांगा सरूच पळोवंक पळय नाकात पूण सदांच तुमच्यो वेगवेगळ्या भासांच्यो कार्यावळी जातल्यो तेन्ना ही कांतारां तुमी म्हणची आनी दवरची तुमचे लागे दुसरी शिकतले आनी हे भाशेन दुयेंच फकत ह्यो नव्यो वस्तू बऱ्यो वस्तू दुसऱ्यांक पावतल्यो पूण कोंकणी भाशेचोय मोग तुमचे उद्देशी दुसऱ्यांक पावतलो जे कितें तुमी बरें सुरू केलां तें सांबाळात आनी तें दुसऱ्यांकूय वाटात म्हजी शाबासकी पदवीकारात आनी समेस्तां देव बरें करूं.